खुबश्या लोकांनी अशे रुमर्स स्प्रेड केल्या की गुपेश नायक जो झेडपी आसलो पयलींचो ताका सायडीन काडून तुमकां फुडें काडला. कितपत सत्य आसा हें? पळय आज 4 टर्म गुपेशा फाटल्यान आमी रावल्या आनी गुपेश बरो मनीस आनी गुपेशाक आमी सदींच तेच्या फाटल्यान रावन आमी आज 4 टर्म ताका निवडून हाडलेले. फाटले फावट लेडीज रिजर्वेशन जालें तेन्ना स्वताहून गुपेश म्हाका एप्रोच जाल्लो आनी तेणें सांगलेलें की म्हज्या मिसेसीक मिसेस बसया म्हणून. पण म्हजे मिसेसीक ते येवपाचें नासलें आनी ती म्हणपाक लागली आपणाक एक बारीक पंचायत वॉर्ड जाल्यार ओके आहा, पूण येदी व्हडली एरिया आपूण ते लोकांच्या दारा पर्यंत वचूंक जाय, कवर करूंक जाय, चलपाक जाय आनी आपणाक पॉलिटिकल कांय बॅकग्राऊंड. बॅकग्रावंड ना आनी आपूण केन्ना नाय पॉलिटिक्सान, आपूण हावज वायफ. तेन्ना आपूण कॉन्टेस्ट करना म्हणून तेणी क्लियर सांगलेलें. तेन्ना गुपेशाक मागीर आमीच सगळ्यांनी सांगलें, आमदारान सांगलें, सगळ्यांनी सांगलें की तुज्या मिसेसीक बसया म्हणून. तोय रेडी नासलो. पण आमी ताका तेन्ना बसयलें आनी ताका सपोर्टूय केलो. तेन्ना अशें कांयच ना की गुपेशा बद्दल आमचे वायट विचार बी तशें कांयच ना आनी स्वता गुपेशान आपुणूच फाटल्या दिसांनी बायट दिल्ली आसा की आपूण हेल्थ रिजन आसल्या कारणान कॉन्टेस्ट करिना. मागीर अल्टरनेट कोण दुसरो? जेन्ना हेल्थ रिजन म्हणटा ते हेल्थ इम्पॉर्टंट न्ही. एक्झॅक्टली. तुजें हेल्थ सारकें आसपाक जाय. तुजेंच हेल्थ सारकें ना जाल्यार तूं लोकांची कामां कशीं करतलो? काम सोशल वर्क म्हणजे काम तें, फाल्यां तुजी जबाबदारी निवडून येयल्या उपरांत. अशें न्ही की तूं निवडून येयलो आनी बसतलो. लोकूय तुका आपलीं कामां सांगतले न्ही आनी तीं कामां करपाक तुका ते ऑफिसांनी फॉलोअप करपाक जाय. तेन्ना तेणेन आपले हेल्थ रिजन दिल्ले आसा गुपेशान आनी तेच्या उपरांतूच हो निर्णय घेतला. घेतलो गेलो. तशें कांय हें ना.